निवडो बी त्या भशेन सेट करा कॅमेरा हांगा सेट कर आता आमचो प्रेसिडेंट आसा न्ही देवळाचो प्रेसिडेंट संजय नायक हो तांकां अभिश करतलो परमानंद आमोणकर आनी सेक्रेटरी इंट्रस्टी हो अभिश करतलो आता आमचो देवळाचो ट्रेजरर आनी देवळाचो फाउंडर गजानन चावडेकर त्याचे हार घालून स्वागत करतो तर हे देवूळ आसा आमच्या अंसावाट म्हापशांचें हे 1995 इनॉग्रेशन जाल्लें देवळाचें प्रतिश्ठापना गणपतीचें देवूळ आसा हें आनी 2016 सालाक आमी हाजी प्रतिश्ठापना केली परत आनी पंचायतन केलें देवूळ आनी 4 देव घालून पंचायतन केला आनी आतां हें फूल फ्लेज देवूळ बांदून रेडी आसा आनी ह्या देवळा पासून हे सावकार फॅमिली आसा मोयूस सावकार आनी बाकीचे सगळे म्हापशांचे सावकार आसा ते फॅमिली सगळे हांगा देवळान आयिल्ले आसा हाजे पयलीं पासून आयले तेंच्यांनी डोनेशनाय दिलें आमकां हेल्प केल्या फिजिकली हेल्प केल्ली आहा हाच्या फॅमिलीन हांव तांकां सगळ्यांक वळखता तर आतां हो हाणें आमकां सद्या येवन मोयूस सावकारान आमकां खूब हेल्प केल्ली आसा देवळाक मॉरल सपोर्ट दिल्लो आसा पर्सनली आयिल्लो आसा फंक्शनां आमची एटेंड केल्ली आसा आनी देवळाक डोनेशनूय दिल्लें आसा आमी सांगनासतना आनी आमी सांगनासतना ताणें दिल्लें आसा आमी काय एप्रोच जावंक ना मागीर एप्रोच जाले आनी ताणें आमकां बरी हेल्प केल्ली आसा आनी वयल्यान जाय तेन्ना सांगा देवाची सेवा करुया आमी अशे पद्दतीन आमकां सामको सपोर्ट दिला फुडें पॉलिटिकल लायन फुडें येवंक सोदता आनी ताका आमचो फूल पाठिंबो आसतलो ह्या देवळाच्या वतीन आमच्या देवळाच्या कमिटीच्या वतीन आमच्या मेंबर्साच्या वतीन आमी ताका फूल पाठिंबो दितात आनी ताजे पासून वावुरतले आनी आमकां आमचो तांकां सदांच पाठिंबो आसतलो आनी सपोर्ट आसतलो देवळाचें सारकें उदक गळटालें वयरसून आनी तेणी सांगनासतना बाबू उदक गळटा आपूण करता बोल आनी पाट करून तेणी 8 दिसां भितर पत्रे घालून दिले टॉयलेट नासलो देवळाक थंय लोकांगेर वयचें पडटालें भुरग्यांक बाबू अशें जालां म्हाजी तेजी वळखूय नासली तेन्ना चल आपूण करता पाट करून तेणी हें टॉयलेट बांदून दिलो आनी आतां सांगता तुका जाय तें सांग आपूण देवाची सेवा करपाक तयार आसा आनी आमकां कितें जाय आमी ताका सपोर्ट आनी कोणाक सपोर्ट नमस्कार हांव सागर श्रीरंग नार्वेकर म्हाजे डॅडी श्रीरंग बाब नार्वेकर आनी मयुराचे डॅडी एकदम आमचे फॅमिली हें मनयता पयलीं पासून वळखता आनी दोगूय जाणां एकदम घट मित्र असले नाटकाच्या बाबतींत आनी कितें एकामेकाक हे करी नाटकाचे डिस्कशन्स नाटकां तर मयूर बाबान आमकां ह्या देवळाक भरपूर मदत केल्या आमकां जे लिकेज जातलें हांगासर ते पत्रे घालून दिल्या आनी टॉयलेट नासलें आमच्या हेका देवळाक आमच्या कोण हांगासर येताले तांकां थंय भायर वयचें पडा तर तेंच्यांनी ते आमकां टॉयलेट एक करून दिलें आनी हेज्या फुडें आमकां हेल्प करतले म्हणून आश्वासन दिलां आनी आमचो फूल सपोर्ट फूल कमिटीचो सपोर्ट फूल वाड्याचो सपोर्ट तांकां आसा देव बरें करूं कॉंग्रेच्युलेशन पयलीं तुमकां आमच्या बाबूचो डॅडी आमी मनोहर भाई म्हणटाले ताका तेणी म्हाका इतलो सपोर्ट केला पयलीं आनी सांगपाचें ना म्हाका वर्कशॉप तेणी घालून दिलें आनी अशें म्हाका पयलीं त्रास जाल्ले हांव कोणागेर चारीगेर काम करी तो म्हणपालो गजानन आपलें मशीन आसा मार्चे देवळा फाटल्यान काका शिरसटाचे भितर थंय तेका म्हाका घालून दिलें
आनी थंय मागीर तो काका मातसो हें उरलो म्हळ्यार तिणें मनोहरसाव हो आमचो कारेकर बाबुराव कारेकर तेजें हें घेवन दिलें म्हाका आनी म्हाका खूब खूब सपोर्ट दिलो तेणें आनी मोटरसायकल हांव मोटरसायकल चलयन नासलो म्हाजे कडेन हांव कोलवाळे वयतालो मुद्दाम सांगपाचें हें हांव सायकलीन वयतालो कोलवाळे 11 सुमार जाल्लीं पयशे हाडपाक म्हूण कोणा कडेन तितल्यान हो वाटेर गावलो गाडी थांबयल्ली म्हाका खूब तापोवन काडलो अशें कडकडीक तूं कित्याक वयताय आपली लॅमिनेटर आसा ती घे आनी तूं तुका जायना आपूण नामदेव बांदेकर वता मॅकानीक ताका सांगता तुका ती गाडी तिणें म्हाका दिली हांव थिंगेर वयतालोच तेंचें कितेंय काम आसा जाल्यार म्हाका तो दितालो तेजे ट्रक खूब आसलेले ते पट्ट्यो बिट्ट्यो हांव वेल्डर ते हांव तेंच्या मारून दी मागीर तो हो ती खडी फोडटालो ताका सांगलें तेणी ते आमचो मनीस आहा खडयेचे ते प्लेटी आसा ताका दी मागीर तो म्हाका दी म्हाका खूब खूब दिले दोग जाणटे एक तो लाला देसाय तें आनी व्हडलो आमचो भाई हांव थिंगेर वयतालो च्या पाणी दितालो खूब खूब आमची मनोहर भाई म्हणजे आमचो जालो आनी आतां जे फाटल्यान रुपूय तशेंच येयला आनी तो आतां म्हाका खूब सपोर्ट करता हांवें तें कांय मागूना फक्त म्हाका देवळाक आनी म्हाका जाय ते सपोर्ट करपी तो पूण हांव तेजे कडेन कितें मागोवन देव हांव गणपती कडेन मागता ताका देवान व्हडलो व्हडलो करचो आनी समज तेजें जर पुण्य कमी आसा म्हाजें पुण्य आसा जाल्यार ताका दिवचें आनी ताका व्हडलो व्हडलो करचो इतल्यान गणपती कडेन मागता आयज आमी हांगा अंसाभाटान गणेश पंचायत देवळान आयल्या ह्या कमिटीन म्हाका आपोवन खूब मान दिलो आनी म्हजो सत्कार केलो हांव तांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हे ते म्हणटा कामां कितें करूंक जाय कितें कर हो कामां हांव करना ह्यो गणपती बाप्पा म्हज्या हातान करून घेता आनी म्हाका इतली खोशी जाता की ते म्हाका इतले मान दिवन म्हाका आज ताणें हांगा आपयलो म्हजो सत्कार केलो म्हणून हांव तांचे सगळ्या कमिटीचे चडांत चड आनी हांव असो तांकां हें उतर दिलें हांवें हाजे फुडें तुमकां देवळाक कितें काम जाय तें हांव म्हज्या हातान देवाचे इच्छे प्रमाणे हांव सदांच घडोवन दितलो अशें म्हणून हांव दोन उतरां सोंपयतां देव बरें करूं मयूर सावकार हे सांगले नो ते इलेक्शनान रावता इलेक्शनान तुमच्या आशान देवा सगळे बरे जावन देवा त्याचे महागिरीच्या देवा सगळे घडून जावं जाय आनी तशें देवा 10 जाण येवन जावं तुमच्या सगळे मागणी करता देवा मागणी सगळ्यांनी करता देवा स्विकार करता तशें देवा तेका फुडें देवा महाराज नायका देवा इलेक्शन जावपाक देवा फुडें सरले देवा महाराज नायका देवा बरे वाटेन घेतले येवं जाय आनी तुमच्या आशान सगळे बरे जावं जाय 4 लोकांची सेवा करपाची शक्ती भक्ती ताकद घेवन देवा महाराज नायका कितें त्रासांची घेवन देवा कितें अडचण आसा देवा सगळे अडचण तुमच्या जना फुडें घालून देवा महाराज नायका देवा तशें देवा फुडें काही वयता देवा सगळे यश म्हणून जाय देवा अशें तुमच्या आशान देवा महाराज नायका कितें धरता ते सगळे भंगार जावं जाय आनी कितें काम घेता ते सगळे काम सोंपून जाय देवा अशें तुमच्या आशान देवा महाराज नायका प्रत्येकाच्या मनाक कितें इच्छा देवा सगळे परपून देवा महाराज नायका ते देवा स्वभाव शांती नेमदी आयुष्य आरोग्य आनंद आयुष्य धनाने प्रार्थना तसेच देवा हेच गावात लोक दुसरे कोणी गावाचे लोक देवा कितें केलेले देवा जेव्हा यंत्रबाद मंत्रबाधा कितें अडचण कितें केले सुद्धा सगळे बाधा निवार करून देवा कितें कणी करते बाधा कितें केले सुद्धा कितें कोणाक दृष्टी पडलेलं सुद्धा देवा सगळे बाधा निवार करून महाराज नायक प्रत्येकाच्या मनात कितें देवा सगळे परपून देवा महापरमेश्वर देवा राखण करा संभागरा कल्याण देवा बरे महापरमेश्वर